मॅडम, सरकारान जे आता बिल येयलें पळय ते लोकांक ते पयशे परत करतले म्हणटा, हेजेर तुमी कितें म्हणटा? तोंडाची बातां आनी भीक मागून खाता आमी. तुमकां खबर आहा 2-3 म्हयन्या पयलीं न्ही 2-3 म्हयन्या पयलीं नावेलीच्या लोकांक घेवन आमी गेल्लीं मडगांव हांगा हितून इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाच्या ऑफिसान. इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाच्या ऑफिसान गेले, घरान एक बल्ब पेट्टा जाल्यार 8,000 बील धाडलेलें तिका. आनी एक घरान ती रावतात बॉम्बे आनी तेंचो लायटूय एक लायट फुडल्यान असो पेट्टा तिका 12,000 बील येयल्लें. म्हणून आमी विचारपाक गेलीं, ती जर बॉम्बेसून हांगा येयली जाल्यार आगे बाय येदें व्हडलें बील, आमी हांगा रावत ना, एकूच बील तो बल्ब पेट्टा तो बी फुडल्यान दारान जाय म्हणून. आनी पळयत जाल्यार 12,000, 15,000, 20,000 अशीं बिलां म्हणून आमी पावर हावसा कडेन आमी हेका गेल्लीं इंजिनियराक दाखोवपाक, ही अशीं बिलां कशीं येयल्या. ना, तुमकां हे बील पयलीं मोठे येतले, मागीर तुमकां घटयतले, तुमकां कमी करतले. 3 म्हयन्या पयलीं सांगलेलें त्या इंजिनियरान, की 3 म्हयन्या पयलीं सांगलें त्या इंजिनियरान. आतां पणजे काल बोवाळ जाला पळय, तो हो गेलो अमीत बी गेलो, ताका लागून बोवाळ जालो, तेंच्यांनी सांगलें आतां परत घटयतले. ह्या सरकारान आज पर्यंत खंयचे तरी आश्वासनां दिले केला काबार ना. लास्ट इलेक्शनाक 3 सिलिंडर दिता म्हटले, लोकांक मेळ्ळे ना. भुरग्यांक जॉब दिता म्हटलेले, भुरग्यांक मेळ्ळे ना. आजूय भुरगे तो म्हणटा. अश्यो कितल्योश्यो गजाली आसा ज्यो सरकार दिता म्हणटा. मॅन्युफॅक्चर तेंचे येता कितें, इलेक्शना वेळार येता तेंचे. नानू इलेक्शना कडेन अळमी कशी ती कुड्डूको तावखुळो पावसान उबेता तशी हेंचे जॉब उबेता, हेंचे कितें दिवपाची आश्वासनां उबेता, सगळीं हेंची न्हू नाटकां आसा. आतां तुमकां खबर आसा आमी एकदां फोंड्या गेल्लीं, फोंड्याक सुद्दां एके बायलेक नळाचें बील एकूच 2 का 3 घरान रावता, 1 लाखा वयर तिका बील येयल्लें, 1 लाखा वयर. तिका बाबडे आज पर्यंत तिचें तें बील कमी जावंक ना. सरकाराची तोंडाची बातां आनी भीक मागून खाता. सरकार फक्त आतां 27 काय ते इलेक्शन करिना, 26 करता. ऑक्टोबर, नोव्हेंबर, डिसेंबरान ह्या हितून केन्नाय जातलें. लोकांक दुखोवपाचो प्रयत्न करना. आमी तुमचे कमी करतले न्हू, आमी दितले न्हू. आनी ते कंपनीन करोडोनी तुमकां पयशे दिवपाचे आहा, ते वसूल तुमी करनाका. आमदाराची बिलां कितलीं कितलीं व्हडलीं आहा, तेंय सरकार वसूल करिना. पण गरीब लोक एकूच बल्ब पेटयता, येदें व्हडलें बील दिता. कितलें बील जाय. आनी दुसरी गजाल, ते स्मार्ट मिटराचें आमी दाखयल्लें हालींच 1.5 म्हयन्या पयलीं आमी तो बोर्ड दाखयल्लो सारको स्मार्ट मिटराचो. आनी हें मिटर सगळ्या कडेन विरोध करता, आमकां हो हांगा नाका. तो ढवळीकर आसा पळय, तो फक्त ढवळत रावता. तो पयलीं PWD आसतना सगळें सत्यानाश केला, खंय तरी स्कॅम केल्लो. हेल्मेट घालपाक लागून हेणेच ते खंयच्या तरी कंपनी कडेन सेटींग केलो आनी हाडलें. तेन्ना 2 म्हयन्या पयलीं ताका हांवें सांगलेलें की तुज्या बाबा तुजे एरिया पळय आसा, त्या एरियान तूं सगळ्यांक मिटर डबल बसय, आमकां प्रॉब्लेम ना, कित्याक ते तुका जिखोवन दिता न्हू म्हणून तूं ते बसय. आनी ते लोक जेन्ना विरोध करतले तेन्ना तुका अक्कल येतली. आतां एकूच सांगता त्या स्मार्ट मिटराचें, तेतून खंय आमी सीम कार्ड जशें आमी मोबायलान घालता तशें घालपाक जाय. हांव समजा एक बॉम्बे गेलें आनी खंयच्या तरी कामाक लागून हांव थंयसर 4 दीस सुबेज उरलें आनी हांगा जर म्हाजें तो टायम सोंपलो घालपाचो जाल्यार हांवें कितें करप. आनी म्हाका तेजो नंबर खबर ना, कांय खबर ना, हांवें तें कितें करप. 4 दिसां उपरांत जेन्ना हांव येता, म्हाज्या फ्रिजान आसलेले एक वस्तू कुसोन सामकी एक मडें कुसना तसो वास पडटलो म्हाज्या घरान. हेका जबाबदार कोण. म्हणून जायते लोक अशें म्हणटा आमकां हो स्मार्ट मिटर नाका, तो कोणें बसोवपाचो, जाका जाय पळय तेणें बसोवपाचो. आतां बेश्टेच सांगता 7,000 बसयले, 2 लाख बसयले, 3 लाख, ही सगळीं हेंची बंडलां. कोणाक घरां दिनासतना आमकां घर मेळ्ळें म्हणून एकटे बायलेचो फोटो सांगून फटींगपणां केल्लीं न्हू. मागीर कोण तरी रिपोर्टर तिच्या घरा रे तुका घर मेळ्ळें म्हणटा, आपूण ह्या झोपडेन आसा म्हणटा. अशीं ही फटींगपणां. ह्या सरकारान आज पर्यंत सगळे फटींगपणां करूनच खुर्ची मात्र बरी सांबाळ्ळ्या. हेंच्यांनी आश्वासनां दिले, एकूय काम हेंच्यांनी पूर्ण करूंक ना. रामांक हाडलो, रामाची चोरी जाता, तेजे हांकां पडोन वचोंक ना. सगळो पयसो हेंचो भितूर.
जे थंयसर कमिटी केली ती कमिटी यांचीच, त्यांच्यानीच लुटपाची, पण लोकांची भावना दुखयता, जातीमध्ये झगडी करता, थंय हे करता. आता माझे घर, माझे आता मीटर, माझं स्मार्ट मीटर, हे सगळे सरकाराची बंडलपणा, बंडलाचेर बंडल, बंडलाचेर बंडल. विश्वास हो सरकाराचेर कसो दवरता? अरे आता पळया, कालूच पयलीं परत कोणी सांगलें, माझ्या घराचे फॉर्म दिला खंय, 1000 रुपया घेतला खंय, आणि लोकांक सांगताना सनद म्हणून सांगलें. एकदा मी बिचोलीचेय सांगलेलें तुमकां की सनद दिता म्हणून पणजे आफोन हाडले, आणि तिका कांयच दिलें ना. थंय एक समोसा दिलो, एक फ्रुटी दिली, आणि हे तुवें फॉर्म भरून दिवपाक जाय, तुजे कडेन कितें कितें पेपर आसा ते सगळे दिवचे म्हणून. थंय हे केलें की म्हाज्या घराक लोकांक लागून सनद दिलें म्हणून. असली बंडलां मारपी हे लोक, हे बंडलीस लोक, हे सरकार बंडलां मारीत रावता. लास्ट मातशी 3 सिलिंडर हेंचे अजून पावना, भुरग्यांक जॉब मेळना. आतां जॉबाचें तुमकां खबर आहा, परत ते जॉब फेअर म्हणून खंय खंय बोर्ड मारला. लोकांचे एका फॉर्मा फाटल्यान 200 रुपया घेता. लाखांनी भुरग्यांनी फॉर्मां दिल्या भरून, 200 रुपया घालून फॉर्मां घेतल्या. कितलो पयसो जालो? मनोहर पर्रीकरान घरां सगळीं नांवां करून दिता म्हणून 2004 करून घेतलेली. त्यो फायली खंय गुड्ड्याक मारल्यो खबर ना. तुज्या सरकाराचो न्हू तो, तुज्या सरकाराचो, पण खंय दाखयता ना. त्यो फायली गायब. आतां म्हाज्या घराची सुद्दां तशें गायब. फक्त इलेक्शन जावपा पुरता 5 वर्सां तुमकां फक्त फटोवपाचें हे सरकाराचें काम चल्लें आसा. ह्या मिटराचे जर पयशे ज्या दिसा सगळ्या लोकांक, जे लोकांनी 8,000, 15,000, 20,000 घरां हांव सबंद दीस आसतना, तरी सुद्दां बिलां येदी व्हडली व्हडली, कशें कितें कोण, सगळे सरकारी दप्तरान जे AC लावन सबंद ऑफिसर ना सुद्दां जाल्यार AC लावन बसता पळय, ते पयलीं बंद करा, कंट्रोल करा. रस्त्यार लायट दीसभर लायट तुमची पेट्टा, सीट लायट. रातची मेळना ती, पण दिसाची मेळटा. कितले लोक व्हिडिओ करून घालता पळय, हे असले चल्ला म्हणून. रातची हांगा मेळना. हे सगळे बंद करा. कंपनीवाले ते हे करता पळय, लायटीचो विलेवाट लायता, तेंची बिलां पळय येदी आहा, हातभर न्हू, सबंद माडभर लांब रुंद बिलां आहा, ती वसूल करा. खरी कापासतात तुमकां आल्या. थंय तुमचें सेटींग आसता. कित्याक तुमकां इलेक्शनाक 1 करोड 2 करोड मेळोंक नाका तर, आनी म्हणुनूच हे सगळे तुमी नाटक करता, आनी हेका लागून लोकांक फटयता. आतां ते काल मोर्चा जालो म्हणून हे सगळे तमाशो, बिलां कमी करता म्हणून कांय जावपाचें ना. आनी कोणें सरकारान म्हणूंक ना, तो कोण तो इंजिनियर आहा तेणें म्हटलां. सरकार फाल्यां कितें म्हणटलो खबर आहा? हांवें सांगलेलें, तेका वचोन विचारा. कांय जावपाचें ना. हे रे म्हाज्या मागल्या, आमी रडतूच रावपाचें जो पर्यंत हांकां आमी अशें धुकलून भायर मारिना तो पर्यंत कांयच जावचें ना. म्हणून हांव लोकां कडेन मागता, स्मार्ट मिटर म्हणटा तो बसोवन घेयनाका, आनी जबरदस्ती कोण बसोवपाक जायना. हांव वॉर्निंग दिवंक सोदता, कोणाचो जरी जबरदस्ती तुमी मिटर बसयलो पयलींचो आहा तो काडून, जाल्यार खबरदार. कित्याक लोकांचो भायरूच आसतात मिटर, आनी मुद्दम लोक भायर घेता. कित्याक मिटर रिडराक ते हे घेवपाक मेळोंक जाय म्हणून भायर दवरता. लोकांचो पयलीं लोक घरान दवरताले. मागीर ते बिलां तुमी घरान कोण आसना, कशें मारपाचें, अशें जाता, भानगडी जाता. आतां लोकांनी मिटरां भायर बसयल्या. बील भायर जर गुपचूप हाडून तुका सांगता हांव बसयलें जाल्यार न्हू हें वायट जातलें. कित्याक ह्या मिटराक लागून ढवळीकार आपलो स्वार्थ सादतलो, आमचे गरिबाचे ना. हेल्मेट हाडून पळोवंक ना कशें नाटक केलां तें. PWD काबार केलीच, काय साध्य ना. आतां हांगा हें हाडून खंयचो स्कॅम करता म्हणून खबर ना. हेका लोकांनी अजिबात हें करपाचें न्हू. आमकां नाका म्हणजे नाका. हांव ढवळीकाराक सांगूंक सोदता, तुजें न्हू ढवळेपणां मातशें कमी कर, आनी हो स्मार्ट मिटर आहा तो तुज्या घराक 4य बाजून बसय, आमकां प्रॉब्लेम ना.